हांव लिओनार्ड डिसोजा म्हापसा कॉन्फ्ररीचो ट्रेजरर. आमचे ह्या दिसांनी तुमी जाणा आसतलें की नोवेना चालू जाल्या मिलाक सायबिणीची म्हापशां. आनी सकाळचें मीस आमचे नोवेनाचे 8 वाजता आसता आनी सांजचें 4:45 5:45 चालू जाता टेर्स आनी मीस. फेस्ताची दीस 5 तारखेर आनी मिसां आसतलीं ह्या पोरी 5:45 पयलें मीस, 7 o'clock दुसरें मीस, 8 o'clock तिसरें मीस, 10 o'clock चवथें मीस, परतून 11:45 इंग्लीश भाशेन आनी 4 आनी 5:15 सांजचे 2 मिसां आसतलीं. तशेंच आमची 5 दीस आदारार आमच्या इगोजेच्या आदारार वेरायटी एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आहा आनी 3 तियात्र आहा, स्टॉल्स आहात आनी वेरियस गेम्स आसतल्यो आनी आर्टिस्ट गोंयचे आनी वयर आमची भुरगीं तरणाटीं भाग घेतात त्या समयार. मागता सगळ्या लोकांनी येवचें, अनुभव घेवचो आमचो आनी आमचे वॅक्स आनी ऑयलाचे स्टॉल 26 चालू जाला ते 11 मे पासून आमी आसतले. 11 मे आमचो लास्ट डे. सो मागता लोकांनी मागीर थोडे खूब लोक मागीर येता दुसरे दिसा तिसरे दिसा. पयलींच पळयता की आमचे 11 मे लास्ट आसतलें. फेस्ताच्या दिसा आमी 5:30 चालू जाता. हेरा दिसा आमी 7 चालू जाता आनी 1 बंद करता, परतून 3:30 चालू करता आनी 9 बंद करता. पूण फेस्ताच्या दिसा आमी 5:30 सकाळचें चालू करतले ते 9:30 पासून रातीक आसतले.